कोयर हो अजूनही गोंयाक सतावपी एक कठीण प्रश्न जावन रावला। राज्यात जायते कडेन कोयराच्यो राशी दिश्टी पडटात। खारेबांदे नावेली महामार्ग 66च्या रस्त्या कुशीक कोयर आनी घाणीचे साम्राज्य पळोवपाक मेळटा। हो प्रश्न सुटावो जातलो वय, कडक पावलां उबारतले वय, लोकांक शिस्त लागतली वय, हे सगळे प्रश्न जैसे ते उरल्यात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज तुमकां आमी परतून एकदां दाखयतात की नॅशनल हायवे 66चेर जी गार्बेज आसा ही आतां लोकांक चड जाली कडेन आसा आनी हांगच्यान वचपाची ना। इतलो जाता की वोको येता, इतलो वास मारले कडेन आसा। हांगा गार्बेज लासपाचोय प्रयत्न जाले कडेन आसा, गार्बेज लासले कडेन आसा। आज जेन्ना आमी लोकांक विचारले, जेन्ना हांगच्यान वॉकिंग करतात त्या टायमार एक लोकां आयल्यार अक्षरश तांकां तोंडाक धरून वचचें पडटा। हांगा ऑथॉरिटी कितें करता म्हूण कळना। आतां ही प्लेस जी आसा ही पंचायत एरिया पडटा नावेलीच्या। आतां ही सगळेच पंचायतीन करप, ह्या रस्त्याचेर हायवेचेर पडलेली आसती काय PWN करप, हो सध्या एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा। कांय ना जाल्यार सरकारान ही करची, कित्याक हांगची गार्बेज काडची। कित्याक हांगा टुरिस्ट सिजन जाले कडेन आसा आनी टुरिस्ट हांगा ह्या रस्त्या वयल्यान येता वतात, पूण हांगा कितें सांगतले, कितें ते पळयतले हें हांगा पळोवचें पडटलें। कित्याक हरशीं आमगे दिंड जी आसा गोंयची ही जगभर काडटात की गोंया अशी गार्बेज तशी गार्बेज एक काडीत आसा, पूण हांगा खंय तरी उपाय काडचो। आमी कायदे बरे बरे कायदे काडटात, गार्बेजीचे कायदे काडचो। जे कोण आतां तुमी पळयल्या सगळें चिकनाचो वेस्ट, ह्या चिकना वेस्टाचेर कित्याक एक्शन जायना? ही जी शॉपां आसा जे चिकनवाले खंय डिस्पोज करतात, त्यांचो प्लांट खंय आसा, हो कित्याक पळयनात? हो पळोवपाची गरज आसा। जो पर्यंत हो तुमी पळोवपाना तो पर्यंत हांगा गार्बेज जी पडटली। आनीक लास्ट टायम तुमी पळयले कोरोना तरी परवडलो, पूण हे गार्बेजी कोरोना पळोवपाचो न्हू। हो गार्बेजीचो जो कोरोना आसा हो मनशाक सामको काबार करतलो। आनी हे जावचे पयलीं सरकारान हेजेर उपाय काडचो आनी योग्य तो लोकांक न्याय दिवचो आनी लोकांक रिलीफ दिवचो। त्याच बरोबर हांगच्यान जे टुरिस्ट वतात हेंकाय रिलीफ दिवचो म्हणून मागतात। आणि हांगा पळयलें जाल्यार लोकां मातशी शिस्त म्हूण ना, कांय ना, आनी आख्खी गार्बेज मिनी गार्बेज करून दवरला। आनी हायवेचेर लोक कोण विचारपी ना म्हणून मना येत तशें करून दवरला लोकांक। हांगा एक सेकंड थांबपा जायना। एक तर हांगा स्वेज प्लांट आहा, तेजो वास घेवन पुरो जालो। आनी हांगा पळयलें हायवेचेर सारको तेकून तितू घाण केलाय। आनी जितके चिकन कारवाले आहात ते हाडून चिकनाचे आपले वेस्ट सगळो उडयला। आनी लोकांचो घरचो पळय वयता वयता रस्त्यार एक बॅग उडोवन वयताय। मातशी मनीसपण म्हूण कांय ना लोकांक। आनी चल जाल्यार हो मेन रोड वचपाचो येवपाचो, लोक 24 तास येता वयताय। घाणान पळय नाका जाला। कोरोना तर एक टायमार आमकां परवडता, वास घेवपा जायना, घेवपा जायना, इतू घाण वास मारता। आनी रस्त्यान वॉकिंग वरता सायन्सा लोक सगळे वॉकिंगा बी वयता, तांकां देखून सारको त्रास। हे कितें म्हणून हे सिस्टमान मातसो लक्ष दिवपा जाय। आनी पंचायती पडटा पळय ते लोक मातशे येवन चोवपा जाय कितें चल्ला म्हणून। ही हायवे पडटा जाल्यार हायवे जाल्यार PWD बी लागता न्हू, ते बी येवन चोवपा पडटा। ते कोण लक्षूच दिना हांगा। जर जाल्यार लोकांक येवपा वचपा वाट सायन्सा वॉकिंग वचपा आमकां भरपूर त्रास जाता। हेजेर कोण लक्ष दिवपा जाय? कोण तरी हेजेर उपाय काडचो म्हणून काडपा जाय पळय। कित्याक लोक वयता येता आसतना हांगा पळय फुल घाण वास आहा आनी एक सेकंड रावपा जायना, इतू घाण करून दवरला। पयर तर कोण तर लासला म्हणून मातशें वेस्ट कमी जाला, नाल्यार भरपूर ढिगार जाल्लो। हेजेर लक्ष दिवपा जाय म्हणून हांव मागता। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।